मोगाच्या बावा भयणीनो, आमी फ्रांसीस शावेराचे पुर्बेक तयार जाता आसतना आयचो अर्थाबरीत विशय आमकां नियाडूंक दिला. गरीब दुबड्यांक बरवसो जावुया, देवाचे उतर आमी पाडुया. मोगाच्या बावा भयणो, आयच्या दिसाक जेजू आपल्या पयल्या दोरदूतांक शिसांक आपयता आंद्रेक आनी ताच्या भावाक. आनी थंयसर एक वड आसा. रोकडेच तांणी आपली झाडां सांडली. इमिजिएटली दे लेफ्ट देयर नेट्स अँड फॉलोड जीसस. इमिजिएटली, रोकडेच. मोगाच्या बावा भयणो, आयज आमी हे शुभ वर्तमान आयकता तेन्ना इमिजिएटली, रोकडेच देवाचें उतर आयकल्यारूच जायना, पूण देवाच्या उतराक आमचो जाबाब फाल्यांनूय पोरांनूय हांव आयकतलो आनी फायद्याक पडल्यार कोत्तलो, म्हाका टायम मेळ्ळ्यार हांव कोत्तलो. इमिजिएटली, रोकडेच हें उतर गरजेचें. अशें न्हय झाडां जे तो वावर कोत्ताले तो वायट अशें न्हय. जो वावर कोत्तालो तो बरो आसलेलो, पूण देवाक ते पयलो जागो दितात. जेजूक तो पयलो जागो दितात. आयज मोगाच्या बाबा भयणो, आमी सगळीं वावुरतां, जायत्या वस्तूंनी आसां, अशें न्हय आमी करता तें वायट. possessions are not bad, but the moment possessions possess you, that is bad. गिरेस्काय वायट न्हय, पूण जेन्ना गिरेस्काय तुका गिरासता तेन्ना वायट. सोंबून वायट न्हय, पूण जेन्ना सोंबून तुका गिरासता, तुजें काम तुका गिरासता, दुसऱ्यो वस्तू तुका गिरासतात, वेन अदर थिंग्स पोजेस यू आनी देवाक तूं फाटीं दवरता, तें वायट. आनी ताका लागून मोगाच्या बाबा भयणो, आयज आमी विचारुया कसल्यो झाडां आमी सांडूंक जाय जी म्हाका जेजू लागीं येवंक दिनात. आंद्रेन रोकडेच झाडां सोडलीं. देवाच्या उतराक, जेजूच्या उतराक जबाब दिलो. आयज घरा वेता आसतना आमी जबाब दिवया, जिवितान कसलीं झाडां हांव सोडटलों. फ्रांसीस शावेरान वेड लायलो खरो. इनास दे लोयोला ताका म्हणटालो, फ्रांसीस, आख्खो संवसार जोडून हे संवसारी मन तुका आसा तें सोडून दी, तुजो आत्मो इबाड जाल्यार कसलो फायदो. आनी आयकून आयकून फ्रांसीस शावेर जीं झाडां आसलेलीं, संवसारी मन आसलेलें, व्हडलो जावंक चिंतालो, एम्बिशन ताका आसलेलें, ही लिव्स एवरीथींग आनी जेजूच्या पाटल्यान तो वेता. आयज तुज्या जिवितान कसलीं झाडां आसात तुका देवा लागीं येवंक दिनात, जावं ते पयशे, जावं काम, जावं संबोन, जावं कितेंय. आयज जेजूक रोकडेच तुजीं झाडां हे मीस सोंपता सोंपता देवाचो आदार तुका माग. दुसरी वोस मोगाच्या बाबा भयणो, पयल्या वाचपान आमी आयकल्या कितलीं सोबीत जीं पावलां, जीं शुभ वर्तमान दितात. हाऊ ब्युटिफूल आर द फीट हू टेक the good news, who give the good news. मोगाच्या बाबा भयणो, आंद्रेन जेन्ना जेजून ताका आपयलो, ताणें झाडां सोडलीं आनी ही बरी खबर जेजूची दिली. फ्रांसीस शावेरान जेजूचो उलो आयकलो आनी की बरी खबर दिली. काय बरी तांची सोबीत पावलां जालीं. कित्याक म्हणोंक ना कितलें बरें तोंड. पावलां कित्याक म्हटल्यार पावलां दाखयता वावर. पावलां दाखयता ल्हानविकाय. पवित्र पुस्तकान द सिंबॉलिझम ऑफ फीट इज ह्युमिलिटी अँड सर्वीस. आनी ताका लागून देवाक न्हयच फकत आमी ओंटांनी परगटूंक, पूण आमच्या पावलांनी जेजूक दिवया. अशें म्हणटात फ्रांसीस शावेर जेन्ना तमिळनाडून पर्ल फिशरी कोस्टार आपलो वावर कोत्तालो, नुस्तें मारपी लोकां बरोबर तो वावर कोत्तालो. एका दिसाक ताका जायतीं भुरगीं रडटात तीं ताणें रातचीं आयकलीं. आनी जेन्ना तो पळोवंक गेलो ही भुरगीं कित्याक रडटात, ताणें तांकां सांगलें तांच्या आवय बापूय दुवेसाक वा दुसऱ्या कारणाक लागून सोंपल्यान आनी भुरगीं आवय बापूय नासतना जियेतात. फ्रांसीस शावेर एका एका खुंपीन हाठान तो गेलो.
एका एका भुरग्याक मेळ्ळो आनी तो आपल्या चिटीन बरयता, आय टच 20 people, I touched Christ 20 times through these abandoned children. जेजूक हांवें 20 पावटी हात लायलो, अणभवलो ह्या भुरग्यांक पडून. आयज मोगाच्या बाबा भयणो, आमची पावलां बरी जावंक जाय. दुबड्या धाकट्या सवे, दुबड्या गरीबां सवे ओ बरवसो दिवया. दुबडी गरीब म्हणल्यार आयच्या काळार न्हूच फकत पयशे ना ती. दुबडी गरीब पॉवर्टी इज नॉट ओन्ली फायनान्शियल पॉवर्टी. आयज जायते भाशेची दुडबडकाय आसा. जेन्ना मनाची शांती ना, सुसेग ना, तेन्ना तूं एक दुबडो जाता. जेन्ना तुका बरी भलायकी ना, पिडेन तूं परत परत पडटा, तूं एक दुबडो जाता. जेन्ना डिप्रेशनान पडटा, एडिक्शन जाता, तूं एक दुबडो जाता. जेन्ना सगळें आसुनूय तो एकसूरपणांत आसा, डिप्रेशन, लोनलीनस, यू बिकम पुअर पर्सन. आयज मोगाच्या बाबा भयणो, न्हूच फकत अर्थीक दुडबडकाय आयज आमी नियाळ करता, पूण आयज सगळे भाशेची दुडबडकाय कशे भाशेन हांवें दुसऱ्यांक आदार दिवंक जाता. व्हडली थियोलॉजी जाय काय, व्हडलें शिकप जाय काय, आंद्रे व्हडलो शिकलेलो आसूंक ना, थियोलॉजी तितली नाका आसले, कारवी नुस्तेकार आसलेलो. आयज मोगाच्या बाबा भयणो, आमी आमच्यान जाता ते भाशेन गरीब दुबड्या सवें जो कोण अस्कोताक सांपडला ताका आनी कुर्सार ना मारूंक, जो कोण खाला पडला ताका आनीक खाला ना मारूंक, पूण जेजू भाशेन आमी वयर काडुया. आयज घरा वेता आसतना दोनूच वस्तू आमी घेवन या. पयले सुवातेर खंयचीं झाडां आयज हांव सोडूंक वेता आनी रोखडीच आमी सोडची गरज. दुसरे सुवातेर हांव कसलें शुभ वर्तमान, कसली बरी खबर हांव दिवंक सोदता. आयज आमी इतलीं जाणां ह्या मिसांत आसां, कितें आमी घेवन वेतेले. हांव निमाणें सोंपयता आसतना एक जाणटे बायलेचो म्हाका उगडास येता. सुमार 90 वर्सां वयर ही जाणटी बायल आसलेली. आनीक सोतेसांव लावूंक तिच्या घरांत हांव गेलो. आस्तीक बायल, पुर्तुगेज टायमा वयलें घर, जायत्यो वस्तू आदल्यो तिच्या घरांत आसलेल्यो. सोतेसांव लायल्या उपरांत ती म्हाका अशें म्हणूंक लागली, फादर, हांव चिंतां देवान म्हाका इतलीं वर्सां दिलीं. गॉड हॅज गिवन मी 90+ years. I recollect what good I have done for the Lord. हांव चिंतां देवाक हांवें कितें परत दिलां. ह्या म्हज्या खाटीर रावन चिंता हांवें कितें इतलें बरें म्हाका शिकप दिलें, इतलें बरें म्हाका घर दिलें, भाटां बेसान दिलीं, आवय बापूय दिलो, बरी सर्वीस, भुरगीं, घरकार दिलो. हांवें जेजूक कितें दिलां. आनी हें चिंता आसतना म्हाका थोड्या वस्तूंचो उगडास येता, चड येना. पूण म्हाका दिसता आतां हे खाटीर रावून कितेंय तरी हांव करूंक, पूण म्हाका बरी भलायकी ना. आय वॉन्ट टू डू गूड थिंग्स, बट आय कॅनॉट इवन मूव आउट फ्रॉम माय बेड. मोगाच्या बाबा भयणो, फाल्यां आमी अशें ना म्हणूंक. आयज आमकां भलायकी आसा घोडी व्हडली ना, पूण तुज्या वस्तूंक तूं आयलाय, ह्या मिसांत आयकोताय, कितें तूं दिवंक सोदताय. फाल्यां जायते बायले भाशेन आमी ना म्हणोंक हांव आनी तुवें देवान जायतें दिलें, पूण हांवें देवाक कितें दिलें. आनी फाल्यां तुका दिवंक दिसतलें, पूण घोडी तुका भलायकी आसची ना. आयज भलायकी आसा, मन आसा, आमी कितेंय तरी करुया. जेजूचें उतर न्हूच फकत आयकोता, पूण आंद्रेन झाडां सोडून जेजू बरोबर गेलो. एक्शन, इट इज नॉट ओन्ली थियरी, बट इट्स अ कॉल अँड अ मिशन. आनी ताका लागून मोगाच्या बाबा भयणो, चिंतुया, हांव म्हजी सोबीत पावलां खंयसर वतलो, ही म्हजी सोबीत पावलांनी बरी खबर हांव कसो दितलो. ह्या वेळार सगळीं आमी आमचे दोळे धांपुया आनी आमच्या भितर नियाड करुया. कसलीं झाडां हे मीस सोंपता सोंपता हांव सोडूंक येवजितां. कसल्या झाडांनी हांव घुस्पलां जेजू मुखार आनी वचूंक जायना. आयज जेजूचो आदार माग सायबा. ह्या झाडांतलो, वायट जिवितांतलो म्हाका पयस काड. आनी कांय बरीं तीं पावलां जी शुभ वर्तमान परगडटात. आयज कितें तूं बरें करूंक सोदताय, फाल्यां चिंती नाकाय. फाल्यां जायतें बरें करूंक दिसतलें, पूण भलायकी आसची ना.
आयज जाता ते भाशेन आमच्यांनी करूंक ह्या मिसान आमकां बड आनी कृपा मागुया. आमेन.